नमस्कार. म्हजें नांव रत्नेश शिरोडकर. हांव रावपी गोंयचो. म्हजें मूळ शिक्षण गणपत पार्सेकर शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय गोंय हांगासर जालां. हांवें म्हजी एम.एड. सावित्रीबाई फुले पुणे विद्यापीठ पुणे हांगासर केल्या. फाटल्या पाठांत आमी शिकले की नागरित्व शिक्षण म्हळ्यार कितें, नागरित्व शिक्षणाची व्याख्या, नागरित्व शिक्षणाची संकल्पना. ह्या पाठांत आमी समजून घेवया की नागरित्व शिक्षणाचे हेतू कितें आनी ताच्यो पद्दती कितें. हो आमी प्रोजेक्ट ITEP म्हणजे इंटग्रेटेड टीचर एज्युकेशन प्रोग्राम अंतर्गत करतात. माझो कंटेंट सेमेस्टर 8 म्हणल्यार सत्र 8 क्रेडिट 2 खातीर आसा. तो एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या प्रोग्रामाच्या अंडर येता. सो आयच्या पाठांत आमी शिकतले की नागरित्व शिक्षणाचे हेतू कितें आनी पद्दती कितें. एकदां याद करया, नागरित्व म्हटल्यार कितें? समाजान व्यक्तीक जो दर्जो आसा ताचें वर्णन करता. तो समाजान भुरगो आसा, व्हड आसा, ल्हान आसा, बायल आसा, कितें पिराय आहा, हे सगळे त्या नागरित्वाच्या अंडर येता. आतां तुमी पळयशात नागरित्व कशें थारता? 3 गजालींचेर. एक म्हटल्यार कायदेशीर. कायदेशीरान कशें? कागदपत्रां, वोटिंग कार्ड, आधार कार्ड, नाजाल्यार बर्थ सर्टिफिकेट, हाचे सगळ्यांचेर पुरावे आसात की हांव ह्या देशाचो नागरीक. तेच्या भायर सामाजीक, हांव लोकां मदीं सुद्दां एक नागरीक आसा, लोक म्हाका नागरीक म्हणून वळखतात. तो समाज कितेंय आसूं, हिंदू आसूं, मुस्लीम आसूं, धर्माचो आसूं, जातीचो आसूं, प्रांताचो आसूं, राज्याचो, देशाचो कितेंय समाज आसूं, थंयसर सुद्दां हांव आसा. मागीर येता नैतिकता. म्हजी चाल चलन कितें आसा समाजान, म्हजी वागणूक कितें आसा, ती नाशाडीची आहा, डिस्ट्रक्टीव आसा, काय ती कन्स्ट्रक्टीव आहा, म्हटल्यार घडणुकेची आसा. हे सगळे गजाली जेन्ना बरोबर येतात तेन्ना एक बरो नागरीक घडटा. आनी ताच्या मागीर आमी शिकले की नागरित्व आनी शिक्षण हे बरोबर वयतात. एक बरो नागरीक म्हटल्यार बरो शिक्षीत, आनी शिक्षणानूच बरो नागरीक घडटा. आनी नागरित्वाचें शिक्षण आसा तर अशें समजपाचें. बरें, नागरित्वाचें शिक्षण तर आसा, मागीर तो कशो म्हणून नागरीक जावपाचो? हेतू आसतले. हेतू म्हटल्यार सुरवात. आतां हेतू कडल्यान सुरवात करता करता आमी मागीर वयतले पद्दती कडल्यान. कित्याक आमी समजले की नागरीक जावंक जाय म्हटल्यार हे अशें अशें करपाक जाय, हे अशें करून आमी ताका शिक्षणांत हाडूं शकतात. मागीर ते हाडल्या उपरांत ताका कशें चालीक लावपाचें हाच्या खातीर पद्दती आसात. ताच्या पयलीं आमी शिकया नागरित्व शिक्षणाचे हेतू. शाश्वत समाजा खातीर जबाबदार नागरीक उबारप. आतां समजून घ्या, शाश्वत समाज हांव हे परत परत म्हणटलो. म्हाज्या पाठांत दरेक फावटी ताचो उल्लेख जातलो. कारण कितें जालें तरी आमकां मतीन हेच दवरपाक जाय की आमी जें करतात तें शाश्वत उदरगतीचे ध्येय लक्षांत दवरूनच करतात. आमी आतां खूब भोगले, आमी सगळे खाल्ले, सगळे नाचयले, सगळे मिरयले, पूण खंय ना खंय आमकां एक शाश्वत आतां एक बॅलन्स्ड एक समतोल पळोवपी समाज घडोवपाक जाय. ताच्या खातीर आमकां आमची भुमिका समजपाक जाय. आनी ती भुमिका समजपा खातीर शाश्वत समाजा खातीर जबाबदार नागरीक उबारपाचें काम नागरित्व शिक्षणाचें. ताच्या खातीर खुबशे हेतू आहात, पूण ते समजच्या पयलीं आमी अध्ययनाची उद्दिश्टां समजुया. नागरित्व शिक्षणाचे हेतू, अध्ययन उद्दिश्टां. नागरित्व शिक्षणाचे 5 मुखेल हेतू समजून घेवप. आतां 5च ना, खुबशे आसात, पण कितें आहा महत्वाचें आमी पळोवन घेवया की जे आमी शाळेंत चालीक लावंक शकतात, जे भुरग्यांक कळटले, जे शिक्षकांक समजतले की अशें अशें शिकोवं येता, अशें अशीं उद्दिश्टां घेवन शिकोवं येता, अशें अशें हेतू चालीक लावन शिकोवं येता. म्हणून आमी 5 मुखेल पळोवया. दुसरो उद्दिश्ट, आयच्या संदर्भात नागरित्व शिक्षणाची प्रासंगिकता सोदून काडप. हो खरोच महत्वाचो अध्ययन उद्दिश्ट आसा. कारण एका वेळेर आमी नागरित्व शिक्षण शिकतले, ताचे हेतूय समजून घेतले, पण जर ते चालीक लागना, खंय तरी देश दुनियान वचोन ताका कळना की ते वागणूक कशी आसपाक जाय, थंय ते एक्चुअली रेलेवंट आसपाक जाय, प्रासंगीक आसपाक जाय, त्या म्हणसर नागरित्व शिक्षण हे संपूर्ण आमी पळोवंक शकनात, संपूर्ण आसा अशें पळोवंक शकनात. थंयसर आमकां ताची प्रासंगिकता सोदून काडची पडटली. हे जालें दुसरें. तिसरें, नागरित्व शिक्षणाक घटनात्मक मुल्यां कडेन आनी जागतीक ध्येया कडेन जोडप. आतां आमी होदूर कितें शिकलेले की नागरित्व शिक्षण आमी फक्त हेच न्हू की ताच्या बद्दल म्हायतीच घेवन विस्तारचे ना, आमी ताची मुल्यां समजतले, ताचे कर्तव्य समजतले, आनी ते शिकतना ह्या जगा कडेन आमचो कितें भुमिका आसा तें आमी समजून घेतले. इतले सगळे करपा खातीर खुबशे हेतू जाय, एक हेतू चलचो ना. म्हणून आमी मुखेल 5 हेतू समजून घेवपाचे आहा. इतले समजले? शाब्बाश. फुडें वचूया. आतां आमी नागरित्व शिक्षणाचे हेतू समजून घेवया. तुम्ही पळयतले हांवें चित्र वापरलां सरदार वल्लभभाई पटेलाचें. तांच्यांनी कितें म्हणिल्लें, जर ह्या देशाक भलायकेचेर व्हरपाक जाय जाल्यार जण नागरिकाक आपल्या नागरित्वाचे अधिकार आनी कर्तव्यां समजून घेवचे पडटले. ताच्या खातीर आमकां हें समजून घेवचें पडटलें की तातूंतली मुल्यां कितें, अधिकार कितें आनी कर्तव्यां कितें. तातूंत जात, धर्म
वा प्रांत हे सगळे गजाली पळोवपाक जायना. आपूण देशा खातीर आसा, आपूण ह्या समाजा खातीर आसा हे समजपाची गरज पडटा. म्हणून पयलो हेतू लोकशाय तत्वांक चालना दिवप. लोकशाय म्हळ्यार डेमोक्रेसी आनी तत्वां म्हटल्यार फिलॉसॉफी. आतां सुरवात तत्वासून केल्या. कित्याक आमचे जेन्ना जेन्ना शिक्षण सुरू जाता ते फिलॉसॉफीसूनच सुरू जाता. आतां तुमी कसली फिलॉसॉफी उखलात, कसले तत्व उखलात, जशे रियलिझम, एक्झिस्टेन्शियलिझम, आयडियलिझम, तेन्ना आमकां समजून येता की फिलॉसॉफी कडल्यानूच शिक्षण सुरू जाल्लें. म्हणून लोकशाय तत्वांक चालना दिवप खूब गरजेचें आहा. आपूण कितें करता, आपल्याक हातूंत कितें मेळटलें हाच्या पेक्षा त्या समाजाक कितें मेळटलें हे विशय समजपाची खूब गरज आसा. आनी ते येतले खंय? लोकशाय तत्वांक चालना दितना. आतां हातूंतलो पयलो मुद्दो पळोवया. लोकशाय प्रक्रिया, मूल्या आनी संस्थाची समजूत तयार करप. लोकशाय प्रक्रिया म्हळ्यार देख दिता. जशें एक मतदान घडटा, मतदानाक खुबशे उमेदवार उबे रावतात. मतदानाक उबे रावल्या उपरांत ते जिंकून येतात, आमी मतां मारतात. ही प्रक्रिया आमकां समजता काय आमी अशेंच वचोन मत दितात? ना न्हू. आमी फक्त आमकां समजोवपाक जाय की हो उमेदवार उबो रावला, हो जिंकून आयल्या उपरांत ताचे कशें म्हणून तो काम करतलो, ताणें कसले कसले मुद्दे मांडले, ताचे सारकें आसा, ही सगळे गजाली कळपाक जाय. ही एक गजाल जाली, ही एक चौकट जाली. हातूंत आनिकूय येतात. एक म्युनिसिपालिटी काम करता, कचरो वचोन सारके लागीं करता, थोडे कचरो तो लागीं करना अशें तुमकां दिसता, जाल्यार तुमी तांकां वचोन सांगपाक जाय की बाबा अशें चलना, हांगासर वचोन तुमी सारकी साफसफाई करपाक जाय. हे सुद्दां लोकशाय प्रक्रियेन येता. डेमोक्रेटीक बिहेवियरान हे सुद्दां आसा. हे सगळे लोकशाय प्रक्रियेचो एक भाग. मागीर येता ती मूल्या आनी संस्थाची समजूत तयार करप. मूल्या आमकां समजले. मूल्या ती म्हणल्यार आमचे अधिकार आमकां समजपाक जाय, आमचे कर्तव्य आमकां समजपाक जाय. पूण हे संस्थाची समजूत तयार करप म्हळ्यार संस्था आमचे कडेन कसली कसली आहा? ज्युडिशरी आहा, न्यायालय आहा, लोकसभा आसा, मागीर शिक्षणीक संस्था आसा, मेडिकल इंडस्ट्री आसा. हे सगळी संस्था जेन्ना परस्पर संबंधान वांगडा येवन काम करता न्हय, तेन्ना खंय तरी लोकशाय तत्वां चालीक लागतात. आतां एक जर एकाडो काम करीत जाल्यार कशें जातलें? कोण कितें करता ते दुसऱ्याक समजचें ना, नागरीक सगळे कन्फ्यूज जातले आनी तांकां कांयच कळचें ना की फुडें कितें करपाक जाय तें. म्हणून ती संस्था मजबूत करपाची गरज आसा, तांकां एकवट करपाची गरज आसा, तांकां राष्ट्रा खातीर काम करप ही मतीन तांच्या दवरपाची खूब गरज आसा. तर हे मुद्दे भरपूर म्हत्वाचे पडटा. लोकशाय प्रक्रिया, मूल्या आनी संस्थाची समजूत तयार करप. मागीर दुसरो मुद्दो शासन आनी नागरीक जिणेंत सक्रीय वांटो घेवपाक उर्बा दिवप. शासन आनी नागरीक जिणेंत सक्रीय वांटो घेवपाक उर्बा दिवप म्हळ्यार सक्रीय म्हळ्यार एक्टीव. हांवें पार्टिसिपेट, हांवें आपूण जावन भितर काम करप, सक्रीय रावप भितर आनी तातूंत वांटो घेवप. अशें ना की हांव एकटोच जगतलो आनी हांव एकटोच रावतलो, हातूनच फक्त समाधान मानप ना. शासन म्हटल्यार जे डेमोक्रेसीन चालू आहा ते प्रशासनान चालू आसा आनी जे नागरीक जिणें चालू आसा तातूंत आपूण एक समतोल आदार हाडपाचो प्रयत्न करतलो आनी तातूंत हांव म्हाजो वांटो दितलो, म्हाजे अधिकार बीन आहा ते सगळे तांकां समजून दितलो आनी हांवूय समजून घेतलो. म्हणून शासन नागरीक जिणेंत सक्रीय वांटो घेवपाक उर्बा दिता. जशें जर समजा एक पुलीस केस चालू आसा आनी पुलिसांक तुमची गरज पडटली कितें तरी आयडिया वळख करपाची और अशें, ना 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 हांव करिना, हांव घरा बसता अशें म्हणून तरी जमचें ना. आपूण थंय वचोंक जाय, आपूण तांकां मदत करपाक जाय, पूर्णपणे तांकां सहकार्य करपाक जाय. हाचे खातीर आमी सक्रीय वांटो घेवपाक उर्बा दितात. तशेंच हे नागरित्व शिक्षण. आतां एक देख दिता, तातूंत तुमकां सारकें कळटलें. विद्यार्थ्यांक मॉक मतदान प्रयोगा वरवीं वेंचणुके विशीं शिकोवप. मॉक वेंचणूक म्हळ्यार एक अशीच घडोवन हाडलेली भुरग्यांक खातीर एक मॉक इलेक्शन, जातून ते भुमिका बजावतात एका उमेदवाराची आनी थोडे आसात ते मतदान करपी तांची भुमिका साकारतात. तातूंत कितें आहा, ते फक्त आपल्या शिक्षणीक संस्थांतले अधिकारीच वा उमेदवारूच जिंकून हाडचे ना, तांकां हें कळटलें की हांवें मत कोणाक दिवप. तेज्या पयलीं जे तांचे उमेदवार आसा ते येवन उलयतले, ते सांगतले की आमच्या अशे अशे मुद्दे आसात, आमकां रिसेस टायम आसा तो खूब कमी पडटा, भुरग्यांक जेवणाक टायम मेळना आनी वॉशरुमान वचपाक टायम मेळना, ते कळटले. आतां तुमकां दिसता की ही फकाणाची गजाल कशी, कोणूय येवन कितें उलोवन वयतलो, कारण भुरग्यांक कितलें कळटा. पूण हांगासर कितलें कळटा तेच्या पेक्षा तांकां कितलें समजता हें खूब म्हत्वाचें आसा. तांकां हें समजता की कितें तरी आपूण म्हत्वाच्या उपक्रमान भागीदार जाल्लो आहा, हांव जें करता न्हू तें खूब म्हत्वाचें आसा, हें समजप तांकां खूब म्हत्वाचें. तेन्नाच तांकां समजतलें की फाल्यां वचून मतदान कशें करप तें. आनी जेन्ना ते मतदान करतले तेन्ना फक्त दोळे धांपून कोणाकूय मत घालचें ना, तेन्ना ते सारक्या विशयान मत घालतले. तर हो आसलो हेतू एक, लोकशाय तत्वांक चालना दिवप. आजुनूय काय हेतू आहा, हे तरी जाले व्हड लोकशाय. दुसऱ्या हेतूचेर वचया. हेतू 2, विविधतायेचो आदार वाडोवप. पळयात, भारतान विविधताय खूब आसा.
एकूच धर्म ना हांगासर, समभाव धर्म असे आसा हांगासर. खुबशे धर्म वांगडा येवन काम करतात, खुबशे तरेचे लोक आसात, खुबशे समाजातले येयल्यात, हो ह्या धर्माचो, हो ह्या समाजाचो, जातीवादूय आहा हांगासर, जाती सुद्धा खुबशे वेगळे आसात. तसे पूण भेदभाव करप ना, कळ्ळें. तांकां समजून घेवप, तांची विडंबना समजून घेवप, तांचे उणाकपण समजून घेवप. तांकां कित्याक दिसता की आमी शिक्षण घेवप ना, तांकां कित्याक दिसता की आपल्या धर्माक आमी कमी लेखतात ऑर आमी चड लेखतात, अशें करप ना. हांव एका धर्मांतलो, तूं एका धर्मांतलो, आमी समतोल हाडप. तुजें जें बरें आहा तें हांव शिकतलो, म्हाजें बरें आहा तें तूं शिकप, पूण जें बरें ना ताका फाटीं दवरप, ताका विसरून वचप, तेची गरज ना आमकां. पूण हो आदार वाडोवप खूब म्हत्वाचो आहा. भारत देशा सारक्या देशांत जंय इतले प्रांताचे, इतले समाजाचे लोक आसात, जांचे वेगवेगळे विचारधारा आसात, विंगड विंगड तांचे वागपाची पद्दत आसा, तातूंत विविधतायेचो आदार वाडोवप खूब म्हत्वाचें आनी तें नागरिकत्व शिक्षणान येता. जाचे आमी थोडेशे घटक पळोवन घेवया. सांस्कृतीक, धार्मीक आनी सामाजीक भेदांची कदर करपाक चालना दिवप. जशें हांवें पयलींच्या पाठांत म्हणलें आनी आतांय म्हणटा की विविधताय आसा, भेद आसा, पूण भेदभाव करपाक जायना. भेद आसा, हांव वेगळो तूं वेगळो हें समजपाक जाय. हें आमकां खंय ना खंय तरी हय म्हणचें पडटलें की आसा. ताका आमी दोळे धांपून ना, भेद ना, आमी सगळे एकूच अशें ब्लायंडली म्हणून, अशें दोळे धांपून म्हणून आंधळेपणान कांय जावचें ना. थंयसर आमकां समजपाक जाय की वेगळेपण आसा, पूण तें वेगळेपण खूब सुंदर आसा. तातूंत सारकें खूब कितें आसा. देखीक एक सीख समाजांतलो एक मनीस आसा आनी तामिळनाडूंतलो एक मनीस आसा. आतां तांच्या कपड्यांनी कितके फरक आसतलो. तो पगडी घालता, हे धोती, हे लुंगी घालतात. तांची उलोवपाची पद्दत पळय कितली वेगळी, हांची पद्दत पळय, कद काठी तांची कितली वेगळी, हांची कितली वेगळी. हे भेद आसात, भेदभाव नसपाक जायना. सो हे सांस्कृतीक, धार्मीक आनी समाजाची भेदांची कदर करपाक चालना दिवप. तुका जर कितें तरी उणेपण आहा, हांव तुका फुडें येवन तें शिक्षण दितलो, तुका ती वाडपाची, तुजी ती ताक वाडोवपाची तुका संद दितलो. हे इतलें काम आमकां करपाक जाय. ह्या हेतूचो हो उद्देश. दुसरें, समावेश आनी विविध नदरेक आदर दिवपाक उर्बा दिवप. समावेश म्हटल्यार इन्क्लुझिव्ह आनी विविध नदरेक जशें हांवें म्हटलें डायवर्सिटी. इन्क्लुझिव्ह म्हटल्यार आमी एकाच समाजान वागतात, आमी एकाच देशा खातीर वागतात, आमी एकाच संवसारा खातीर वागतात, हें आमकां समजपाक जाय. म्हणून समावेश आनी विविध नदरेक आदर दिवपाक उर्बा दिवप. हे विविधतायेचो आदर वाडोवप ह्या हेतू दोनाचो उद्देश आसा. मागीर देखीक सांस्कृतीक विनिमय कार्यावळ अशे वर्गांतले उपक्रम घडोवन हाडप. विनिमय कार्यावळ म्हटल्यार कल्चरल एक्सचेंज. आतां हांव जेन्ना म्हाज्या शाळेंतसून दुसऱ्या शाळेंत वचोन तांचो एन्युअल डे पळयता, तांचो कितें तरी शिक्षक दिवस पळयता, तेन्ना म्हाका समजता की तांचे कितले वेगळे, तांचे विचार पळय कितले वेगळे ते. हांव हांगासर एका तरेन वागता, तेच एका तरेन वागतात. आनी हे फक्त 2 शाळां मदीं. आतां विचार करा, 2 राज्यां मदीं गेले जाल्यार एक गोंयकार गुजरातान येयलो जाल्यार ताका तशेंच संस्कृती मेळटली जी तेच्या घरा कडेन ना, वेगळी मेळटली. ते लोक ताका आपणायतले, हांवें तांकां आपणावपाक जाय. आमी एकामेका कडल्यान शिकपाक जाय. ह्या विविध नदरेक आमी आदार दिवपाक जाय. तर हे समजपा खातीर सांस्कृतीक विनिमय कार्यावळ हे खूब म्हत्वाचे आसा आनी ते चडांत चड जावपाक जाय. जाता तितक्या शिक्षणीक संस्थांक आमी निधी दिवपाक जाय, तांकां हे सगळे ऑर्गनायज करपा खातीर, तांकां घडोवन हाडपा खातीर. तर हे जालो दुसरो हेतू. आतां हातूंतलें एक उदाहरण दिता. एक भारत श्रेष्ठ भारत हो उपक्रम आसा. तातूंत विंगड विंगड भाशांचे कितलेशेच एक्सपर्ट हांगा येवन तांचो आपलो पाठ तांच्यांनी रिकॉर्ड केल्लो आसा. ते सगळे वांगडा येवन कित्याक अशें करतात, कारण आमी आमची जी भाशा आसा, आमची मूळ भास आसा, आमची मायभास आसा, ताका आमी चालना दिवपाक जाय, ताका आमी खंय तरी उर्बा दिवपाक जाय. तर अशे कार्यावळी जेन्ना जाता तेन्ना लोक सगळे येवपाक तयार आसतात, सगळे आपले आपले योगदान दिवपाक तयार आसतात. म्हणून हे उपक्रम खूब म्हत्वाचे. जसो हांव एकदां परत एकदां म्हणटा की सांस्कृतीक विनिमय कार्यावळ अशे वर्गांतले उपक्रम घडोवन हाडपाचे. तांकां लेख बरोवंक सांगप, तांकां कविता बरोवंक सांगप, भुरग्यांक कविता बरोवपाक सांगप, तांकां सांगप की तुका कितें दिसता अमेरिकेन रावता तो नागरीक कसो आसतलो. तांकां हें विचारप की तुका कितें दिसता काश्मीरान रावता त्या नागरिका बद्दल तुका कितें ते कितें विचार दवरता देशा बद्दल, हांकां तांकां विचारप. तांची जी पयलींच्यानी फावंडेशन आसा ती समजून घेवप. ती समजण्या शिवाय आमकां फुडें कितेंच करूंकच पावचें ना. तांचे जे बायसनेस आसा, तांचे जे एक बाजू आसा ती समजून घेवपाची खूब गरज आसा. थंयसून फुडें वचोन आमी तांकां प्रोत्साहन दिवप की ना इतकेंच ना, हेच्या फुडें सुद्दां आनी कितें खुबशें आसा. तर म्हणून हे एक भारत श्रेष्ठ भारत सारके प्रोग्राम आसात. हे जाले दुसरो हेतू. आतां उलोवया हेतू 3, नागरी जापसालदारकी तयार करप. पयल्या पाठार हांवें कितें म्हणलेलें, अधिकारा फुड्यान कर्तव्यां सुद्दां तितकीच म्हत्वाची आसा और तेज्याकून चड म्हत्वाची आसा. कारण जर हांव एकटो सुद्दां म्हाजी कर्तव्यां सांबाळटा न्हू जाल्यार म्हाका पळोवन आनी 10 जाण तशेंच कर्तव्यां सांबाळटले.
देखीक हांव जर रस्त्यार वयता आनी जर हांव हेल्मेट तकलेर घालता, आयज जर 100 जाणांनी पळयले जाल्यार एकटो हेल्मेट घालतलो, फाल्यां वचोन 2 जाण घालतले, परवा 10 जाण, तेच्या मागीर 50 जाण, अशें करून सगळे घालतले. म्हणून आपूण देख दिवप खूब गरजेची आसा. तोय करता चूक म्हणून हांवूय करता चूक अशें जावपाक जायना. ती नागरी जापसालदारकी मनांतल्यान येवपाक जाय आनी तकलेंतल्यान समजपाक जाय. आतां हाचे घटक आमी समजून घेवया, हाचे मुद्दे समजून घेवया. नागरीक अधिकार आनी जापसालदारके विशीं जागृताय निर्माण करप. नागरीक अधिकार म्हटल्यार शिक्षणाचे अधिकार, जगपाचे अधिकार, उलोवपाचे अधिकार, हे कितकेशेच अधिकार आसा जे 51 कलमा अंडर येतात. आनी जापसालदारके विशीं जागृताय निर्माण करप. हे भुरग्यांक सांगप की पळयात तुमचे ह्या समाजान अशे अशे अधिकार आसात, अशी अशी कर्तव्य आसा, ती तुम्ही पाळपाक जाय. तुम्ही ह्याच वयार पाळपाची ती. मागीर तुम्ही व्हड जाले न्हू की ती गजाल तुमच्या वागणुकेन बसतली आनी ते खूब महत्वाचे आहा थंयसर. मागीर दुसरें म्हणल्यार समाजाक फायदो जावपी कृतींक उर्बा दिवप. समाजाक फायदो कसो जाता? फक्त पयशे जोडले काय? तशें जायना. समाजाक फायदो तेन्ना जाता जेन्ना तूं समाजाच्या घटकांची संवर्धन करता. जशें थंय देवूळ आसा, देवूळ म्हटल्यार संस्कृती. संस्कृती जेन्ना तूं सांबाळटा, त्या देवाचे आदर करता, तेन्ना ते खंय तरी घडोवन वयता. जेन्ना तूं एक झाड लायता, त्या झाडाक वाडयता, झाडाक सांबाळटा, तेन्ना तूं पळयता की त्या समाजाक कितलो फायदो जाता. लोकांचें बरें करता तूं, लोकां कडेन द्वेशान उलयना, लोकांक द्वेशान पळयना, तेन्ना सगळे वांगडा दिवन काम करतात. हांगासर समाजाक फायदो जाता. हांगासर हांवें देखूय दिला, ती म्हटल्यार समुदाय नितळसाण आनी रगतदान मोहीम. आतां रक्तदान म्हटल्यार सामकें सोंपें. वचोन थंयसर रगत दिलें जालें, इतलेंच काम आसता तें. पूण ताच्या फाटल्यान ध्येय पळयला तुमी? आपूण जावन हे चिंती नासतना की म्हाका कितें मेळटा, ताच्या फुडें वचोन आपूण कितें तरी करप. हांगासर रगतदान मोहिमेचो एक ध्येय आसा. हे ताचें उद्दिश्ट आसा. तशेंच समुदाय निवळसाण. तूं एकलो तरी सुरवात कर, मागीर तूं बाकीच्यांक आफय. तूं बाकीच्यांक आफोवन जर आपूण सुरवात करना जाल्यार मागीर ती समुदाय वांगडा येवची सुद्दां ना. ते चिंत्तना तुमकां कळपाक जाय की आमी वांगडा मेळूनच कामां जातलीं. आमी कॉपरेशन इज द बिगस्ट स्ट्रेंथ वी हॅव अमॉंग्स्ट ईच अदर. ते आमकां कळपाक जाय. हे समुदाय नितळसाणेन ते सगळें घडोवन येता. सो समाजाक फायदो जावपी कृतींक उर्बा दिवप, हे नागरी जापसालदारकी तयारी करपान येता, जे हेतू तिनान आसा. देखीक समाज कल्याणा खातीर शाळां मदीं मोहीम घडोवन हाडप. शाळां मदीं मोहीम कसली घडोवन हाडूं शकता? एक म्हणल्यार कचरो लागीं करपाचो. दुसरी झाडां लावपाचो. हांवें जशें वन महोत्सवा बद्दल उलयलें तशें. मागीर तिसरें आनी कितें तर रगतदान मोहीम करूं शकता आमी. मागीर तेच्या भायर वचोन आमी गरीब भुरगे आसात, जे अशे भुरगे आसात जे फाटल्या पिछड्या वर्गांतल्यान येतात जशें आमी म्हणटात, आनी तांकां वचोन शिक्षण दिवप, तांकां तांचो जो हक्क आसा ते तांकां दिवप, तांकां मदत करप. हे सुद्दां हे सगळे उपक्रम राबोवपाची खूब गरज आसा शाळेक. तेन्ना समाज कल्याणा खातीर शाळां मदीं मोहीम घडोवन हाडप जमतलें. ताच्या खातीर शिक्षकांनी कितें करप की शिक्षकांनी समजून घेवप की आमी ज्या समाजान आमचे स्कूल आसा, आमची शाळा आसा, थंयसर कितें कितें गरज आसा. देखीक ज्या शाळेन हांव शिकयता थंयसर तुमी पळोवपाक वयतले जाल्यार थंयसर डिफॉरेस्टेशन चालू आहा. म्हणल्यार झाडां खूब प्रमाणान झाडां कातरप बीन चालू आहा. थंयसरल्या विद्यार्थ्यांनी कितें केलें? वन महोत्सव घडोवन हाडलो. समजायलें तांकां की झाडां आमची गरज आसा. आमी हे दोंगर आहा म्हणून आमी आसात. आमचे श्वासोश्वास येता आमकां थंयसून. आमकां ती खरीच गरज आसा. जेन्ना हें समजायलें तेन्ना प्रशासनाक समजलें. कारण भुरगे फुडें सरोन भुरग्यांनी केलें. म्हणून तांच्यांनी ती गजाल आडयली. आतां तुमी पळोवपाक गेल्यार खुबशीं झाडां लागल्यात आमच्या तेवटेन. आनी हे सगळें त्या विद्यार्थ्यांनी केलां. आनी आपूण जावन. कारण तांकां ती जबाबदारी तांच्या पालकांनी, तांच्या शिक्षकांनी भुरगेपणापासूनच शिकयल्ली. हो जालो हेतू 3. वळया आतां हेतू 4 कडेन. टिकात्मक विचारांक उर्बा दिवप. टिकात्मक विचार म्हटल्यार क्रिटिकल. हांवें टिका करप. आतां म्हाका जर कोण सांगता न्हू, तूं हेल्मेट घालिनासतना रस्त्यार तूं वचों शकता, जाल्यार हांवें ताका विचारप, तूं अशें कित्याक तुका दिसता? कित्याक? कित्याक हो प्रश्न खूब म्हत्वाचो हांगासर. कित्याक? कशें? हे सगळे प्रश्न खूब म्हत्वाचे जेन्ना कोणूय आमकां कसली गजाल सांगता. ते आमी न्हू टिकात्मक विचार हांगासर उर्बा दिवपाक जाय. स्वताचे आत्मसात करपाक जाय ती गजाल. सो जेन्ना आमी टिकात्मक विचार करतले न्हू, तेन्ना आमकां कळटलें की उणें खंय आहा आनी खंयसर आमकां आमची उपक्रमां राबोवपाक जाय. आमकां कळटा की तो नियम मोडटा, रस्त्यार वयताना तो नियम मोडटा, जाल्यार आमी ताका रावन समजोवपाक जाय की ताका सांगपाक जाय अशें अशें केल्यार तुजो एक्सिडंट जातलो, तुजो अपघात जातलो, तुका दुखापत जातली, तूं दुसऱ्यांकूय त्रासान घालतलो, हें सगळें समजपाक जाय. पूण तें कळपा खातीर कित्याक, कशें, अशें हें समजपाक, ह्या प्रश्नाचें उतरां आमकां मेळपाक जाय. ताच्या खातीर नागरिकत्व शिक्षणाचो एक हेतू असो आहा, टिकात्मक विचारांक उर्बा दिवप. ह्या भुरग्यांक आत्मसात करप, ह्या भुरग्यांक शिकोवप की टिका करून सुद्दां विचार करपाक जाय म्हणून. फक्त जें सांगलां तें गिळपाक जायना. पयलो मुद्दो पळोवया हातूंत. सामाजीक, राजकीय आनी पर्यावरणीय प्रश्नांचे टिकात्मक मूल्यमापन करपाक विद्यार्थ्यांक शिकोवप.
सामाजिक, राजकीय आणि पर्यावरणीय, तुम्ही पहिले हे 3 घटक. सामाजिक म्हटल्या आमच्या समाजान जे जातात ते, राजकीय म्हटल्या जे राजकीय म्हटल्या जे नॅशनल लेवल, स्टेट लेवल तशें जाता ते त्या पावड्याचेर. आणि पर्यावरणीय, आमी पर्यावरणाक हांगासर आयसोलेशनान दवरिना, अशें कडेक दवरिना, तांकां वांगडाच घेवन येता. तेन्ना आमकां कळटा की ह्या प्रश्नांचेर एक टिकात्मक मूल्यमापन जावपाक जाय. हे अशें कित्याक? आमी एक खंयचो जर मिनिस्टर आसा, एक मंत्री आसा, तो जर एक खंयची धोरण घेवन येता, जाल्यार हे तेणें धोरण कित्याक हाडलें आसतलें, ताचो हेतू कितें, ताचो उद्देश कितें, हे सगळें समजपाक जाय. आनी तें टिकात्मक मूल्यमापन करपाक विद्यार्थ्यांक शिकोवपा खातीर हो हेतू आसा. मागीर आमी दुसरो मुद्दो पळोवया. पुराव्याचेर आनी मूल्यांचेर आदारीत निर्णय घेवपाची कौशल्य विकसीत करप. पुराव्याचेर हो उतार हांगासर खूब म्हत्वाचें. पुराव्याचेर म्हटल्यार पुरावे आसात, एविडन्स बेस्ड आसपाक जाय. आमी जे उलयतात ताच्या खातीर कितें तरी एक पुरावो आसा, ताच्या खातीर कितें तरी एक धोरण आसा, ताच्या खातीर एक कितें तरी उद्दिश्ट आसा. हे सगळे पुरावे आसपाक जाय आमचेर आनी ते मूल्यांचेर आसपाक जाय. मूल्य ही सगळी आदारीत निर्णय घेवपाची कौशल्य आसपाक जाय. आमी कसलोय निर्णय घेतलो न्हू तेन्ना ताका पुरावे आसपाक जाय. जर हांव निर्णय एक घेता, हांव सांगता की आमच्या गांवांत जे ज्येश्ठ नागरीक आसा तांचे आधार कार्ड जर करपाक जाय जाल्यार तांकां पंचायतीन वचपाची गरज ना. तांच्यांनी हांगा येवन पंचायतीच्या प्रशासनान, शासनान हांगासर येवन तांचे आधार कार्ड करपाक मदत करपाची. पूण हातून पुरावो कितें येवं शकना. मागीर दाखोवपाक जाय की कितले कितले आमच्या गांवांत थंयसर जाणटेले आसात, कितले कितले ज्येश्ठ नागरीक आसात, तांकां स्वता वचोन थंयसर कित्याक त्रास जाता तेन्ना तांकां कळटलें. तर हे पुराव्याचेर आनी मूल्यांचेर आदारीत निर्णय घेवपाची कौशल्य विकसीत करप. मूल्य म्हणल्यार व्हॅल्यूज, आनी व्हॅल्यूज कितें? पर्यावरणाक सांबाळप, एम्पथी, एक संवेदनशील आसप, ते ही सगळी मूल्य आसपाक जाय. जर मनीस संवेदनशील आसा जाल्यार तो खंय तरी एक बरो नागरीक जावं शकता. आनी ही कौशल्य आपसात येयनात. ही गजाली शिकोवचे पडटले, एकदांच सांगचे पडटले, मागीर तांकां सगळें समजून येतलें भुरग्यांक. आतां हातूनय देखीक दिता, सद्याच्या सामाजीक वा राजकीय प्रश्नांचेर वर्गात जावपी वादविवाद. सगळ्यांचो सद्या एक राजकीय आनी सामाजीक मुद्दो कितें आसा सांगात पळोवया? भेदभाव. आमच्या भारतांत तुमी पळयशात दीस रात पत्रकांनी बरयल्लें आसता, न्यूजपेपरान बरयल्लें आसता की हाचेर हेचो भेदभाव जालो, हाचेर हेचो. हे कमी कशें करूं शकता आमी? हो जालो एक राजकीय आनी सामाजीक प्रश्न, ताचेर एक वर्गान वादविवाद जावपाक जाय. एका विद्यार्थ्याक हांगा बसोवप, एका विद्यार्थ्यांक फुड्यान बसोवप, टिचरीन एंकर करप, एकाक प्रश्न विचारप की तुका कितें दिसता की हांगासर भेदभाव इतलो कित्याक वाडटा. दुसऱ्याक विचारप की तुका दिसता की भेदभाव हांगासरूच वाडटा की आजुनूय बाकीच्या देशांनी हा जर तो कसो आसा आनी ते सॉल्व करपा खातीर ते कितले कशे उपक्रम राबयतात हे सगळें समजपाक जाय. सो ह्या जे सामाजीक आनी राजकीय प्रश्न आसात त्या वर्गांचेर वादविवाद जावपाक जाय. तर हे असले टिकात्मक विचारांक उर्बा दिवप हो हेतू. आतां आमी 5वो हेतू पळोवया. आतां जाले 4 हेतू. एकदा फाटी पळोवया. टिकात्मक विचारांक उर्बा दिवप हे खूब म्हत्वाचें आसा. बरें. आनी आमी हातून समजलें की सामाजीक, राजकीय आनी पर्यावरणीय प्रश्नाचें टिकात्मक मूल्यमापन करपाक विद्यार्थ्यांक शिकोवप. आतां आमी पळोवया शाश्वत उदरगतीक चालना दिवप. हांव कित्याक फाटीं वचून परत फुडें आयलो कित्याक म्हाका सांगपाक जाय की शाश्वत उदरगतीक हांव एकटो काम करून उपकारचें ना. ताच्या खातीर शासन, प्रशासन, नागरीक, संस्था आनी सामाजीक, पर्यावरणीय आनी नागरीक ह्या सगळ्या घटकांचेर विचार करपाक जाय. ताच्या खातीर एक शाश्वत बुद्धिमत्ता विकसीत करपाची गरज पडटली. तर आमी आतां हातून मुद्दे पळोवया. हवामान बदल, असमानताय आनी संसाधन संवर्धन अशा आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर कौशल्य विकसीत करप. हवामान बदल एक मोठो सद्याक घडटा तो विशय. हवामान बदला खातीर आमी सगळे जबाबदार आसात. खंय ना खंय तरी आमचें चुकता, आमकां ती चूक कळटा पूण आमी ताचेर काम करपाक सोदिना. आमी हय म्हणटात, आमी शाळेंत शिकतात, आमी भुरग्यांकूय सांगतात, भुरगे रिते आमकां प्रश्न विचारता आनी म्हणटात की हे कशें जालें, हे कितें आमकां कितें पडटा, आमकां कितें तशें जावंक जायना, आमकां कितें फरक पडोंक अशें जायना. आमकां फरक पडटा कारण जर हवामान बदललो जाल्यार उदक वाडटलें, सुनामी येतली, सगळे नॅचरल कॅलॅमिटीज येतले. हे सगळे एक क्युम्युलेटीव इफेक्ट कसो आसता, बारीक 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 करून मोठें जाता हे समजपाक जाय. मागीर असमानताय म्हटल्यार तूं उणो हांव वयर, आमच्या मदीं समानताय ना अशें जावंक जायना. हे विचारांनी नसपाक जायना. जर भेद आहा जाल्यार त्या भेदाक जाग्यार हाडपा खातीर आमचे प्रयत्न आसपाक जाय. मागीर संसाधन संवर्धन म्हटल्यार रिसोर्सीस आमी कशें कन्जर्व करूं शकतात. पळयात आमच्या कडेन जे आसात रिसोर्सीस ऑर संसाधन आसात म्हटल्यार फ्यूल, मागीर उदक,
पिवपाचें उदक हे खूब प्रमाणात कमी आसा. आमी सुद्दां ताका वाटावपाक जाय आसले. ताच्या बद्दल आमी तितक्या तरेन काम करिनात. आमी उपक्रम राबयतात पूण कितलीं जाणां येतात त्या उपक्रमान काम करपा खातीर. तर हे संसाधन संवर्धन वांटोवपा खातीर सुद्दां त्या आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर कौशल्य विकसीत करपाची पडटली. आनी आव्हानांक तोंड दिवप म्हटल्यार फक्त उलोवप न्हू, करून दाखोवप. कृतींतलें नागरित्व, एक्टीव सिटीजनशीप हांव करतलों ही म्हाजी समस्या. जर ती हांवें कितें तातूंत योगदान दिवंक सुद्दां ना, म्हाजे खातीर थंय कितें जावंक ना, तरी बी हांव तातूंत म्हाजें योगदान दितलो हें समजप जावंक जाय. तर अशें समजून एक घडपाक जाय. मागीर दुसरो मुद्दो, जागतीक परस्पर आदाराची समजूत वाडप. हांव एकाडो काम करूं शकना. जगांतले सगळे लोक वांगडा येवन काम करपाक जाय, एका ध्येया खातीर काम करपाक जाय. पूण तो ध्येय निश्चित जावपाक जाय. कसली पोजडेपणां, कसली फकाणां असले ध्येय आसपाक शकना. हवामान बदल एक खरो सिरियस मुद्दो, म्हटल्यार एक म्हत्वाचो मुद्दो सद्या जो आमच्या चालीक आमी लागला, जाचेर आमी चड उलयतात. आमचे संशोधक आसात, आमचे सायंटिस्ट आसात, ताच्या बद्दल खूब उपक्रम करतात. खूब अशें संशोधन सांगतात की आतांच आमी काम करपाक जाय. तर हे जागतीक परस्पराची आदार आमकां समजूत करची पडटली. हांव जे करता हांगासर ते फाल्यां वचोन थंयसरूय अफेक्ट जातले, थंयसरूय ताचो परिणाम जातलो हें आमकां कळपाक जाय. तर ही आदाराची समजूत जी आसा ती वाडोवपाची गरज पडटली. आतां देखीक दिता तुमकां, विद्यार्थ्यांक शाश्वत उदरगतीच्या ध्येया विशीं शिक्षण दिवप. म्हटल्यार भुरग्यांक शिकोवप की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स कितें. ताच्या खातीर पयलीं आमकां सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स शिकचे पडटले. शाश्वत उदरगती खातीर ध्येय हे कितें. 169 लक्ष आशिल्ले 17 SDG जे सगळ्या संयुक्त वागडी राष्ट्रांनी 2030 मेरेन साध्य करपाची मान्यताय दिला. तातूंत खुबशे आहा. क्वॉलिटी एज्युकेशन आहा, ब्लू इकॉनॉमी आसा, म्हणल्यार आमी नुस्तें बीन वांटप, जे मरीन कन्जर्वेशन आसा, तातूंत गरिबी कमी करप, उपासमारी कमी करप, मागीर स्थलांतर कमी करप, जाता तितले लोकांक तांचे हक्क दिवप, अधिकार दिवप, अशे 17 तांचे ध्येय आसात. आनी तातूंत 169 लक्ष आहात जे तातूंत उपलक्ष म्हणटात, ताका उपध्येय म्हणटात, जे बारीक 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 ध्येय आसात थंयसर. हे सगळे आमकां समजोवपाक जाय. आनी हे हांवें आनी तुमी निर्णय घेवंक ना. हे संयुक्त राष्ट्रांनी भारत, बांगलादेश, पाकिस्तान, मागीर चायना, जपान, हे आमी जे युनायटेड नेशनान संयुक्त राष्ट्र सगळ्यांनी हय म्हटलां. अमेरिका, युरोपांतले देश आसो, फ्रांस, इटली, हे सगळ्यांनी ताका म्हटलां की आमी हे सगळे चालना दिवपाक जाय. आनी भारत हाची लिडरशीप सुद्दां करपाक तयार आसा. आमी करतात सुद्दां. आमी अशे खुबशे उपक्रम, अशे खुबशे कृती केले जातून दिसून येता की नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू कितले फुडें पावल्यात ते, विद्यार्थ्यांक कितले समजून येतात ते, शाश्वत उदरगतीचे ध्येय कितले समजून आयले ते. तर हे आमकां समजपाक जाय. ताचे 17 आसात आनी आमी एक एक करून शिकपाक जाय ते गजाल. आतां तरी हांव नागरिकत्व शिक्षणाचेर लक्ष दवरता. तर इतलेंच समजात की 17 SDG तातूंत 169 लक्ष आसात आनी ते संयुक्त राष्ट्रीय वांगड्यांनी 2030 मेरेन साध्य करपाक मान्यताय दिल्या. सगळे आपलो आपलो वांटो दितले. आमी सुद्दां आमचो पालव दिवपाक जाय, आमी सुद्दां ताका सपोर्ट करपाक जाय आनी आमी सुद्दां प्रशासनाक मदत करपाक जाय ते घेवन करपा खातीर. फुडें चलया. नागरिकत्व शिक्षण कित्याक म्हत्वाचें. आमी आतां जशें म्हटलें की आतां इतके आमी शिकत आयले नागरित्व कितें, नागरित्व शिक्षण कितें, पूण हाचें म्हत्व कितें. म्हत्वा शिवाय काय शिकूं शकना. तर हाचें म्हत्व खूब आसा. शाश्वत आनी शांततायेच्या समाजात योगदान दिवपाक व्यक्तींक मदत करता. शांततायेचो समाज म्हटल्यार एक पीसफूल सोसायटी. पळयात, दंगे जातात, युद्ध जाता, वॉर कॉन्फ्लिक्ट जातात, खुबशे कितें जातात. हे मनीसपण न्हू. आमी वांगडा रावन काम करपाक जाय. जर कितें तरी अशें आसा जें म्हाका तुजें पटना, ऑर तुका अशें आसा जें म्हाज्या कडल्यान कमी जाता, हें आमकां समजचें पडटलें. तातूंत शाश्वत आनी शांततायेंत आमकां हांगासर ध्येया दवरची पडटली. शांततायेन वागप म्हटल्यार कितें. आमी बसोन उलोवया, आमी पयलीं झगडया नाका, आमी एकामेकाक धुकलया नाका, आमी एकामेकाक उखलया वयर. तूं पडटा, हांव तुका हात दिवन उखलता. तातूंत कितें जातलें, आमी दोगूय वांगडा येवन काम करतले. हें खूब म्हत्वाचें जातलें हांगासर. म्हणून शाश्वत आनी शांततायेच्या समाजात योगदान दिवपाक व्यक्तींक मदत करता. मागीर येता संघर्ष निवारण आनी सहकार्याक चालना दिता. संघर्ष निवारण म्हटल्यार स्ट्रगल, कॉन्फ्लिक्ट रेझोल्युशन. संघर्ष खूब आसात जगात. आतां हवामान बदलचे आमी उलयले न्हू. हांगासर संघर्ष कितें जाता, आमकां उदरगतूय जाय, आमकां शाश्वतूय जाय. दोनूय गजाली वांगडा वचों शकता. ताच्या खातीर आमचे कडेन एक प्लॅन सुद्दां आसा, ताच्या खातीर उपक्रम सुद्दां आसा. पण कितें जाता, कांय जाणांची स्वप्नां इतकी व्हड जातात की उदरगतीक ते इतलो पालव दिता आनी जे शाश्वत समाज आसा तांकां तांचे कांयच फरक पडना. अशें जावंक जायना. आमकां आमची जबाबदारी आसा ती समजपाक जाय. हे जे संघर्श बीन आहात न्हू, ते ताचो निवारण जावपाक जाय आनी ताच्या खातीर सहकार्यान चालना दिवपाक जाय. बरोबर येवन कामां करपाक जाय. मागीर तिसरो मुद्दो, विद्यार्थ्यांक सक्रीय जागतीक नागरिकत्वाक तयार करप. सक्रीय जागतीक एक्टीव सिटीजनशीप. पूण खंय.
जागतिक नागरिकत्वा खातीर आमी ह्या जागतिक नागरिकत्वा बद्दल खोलायेन शिकपाचें आसा. तरी सध्या तरी इतलें समजा की हांव आतां सध्या म्हाका समजता की हांव भारताचो नागरीक. हाच्या फुडें हांवें म्हाका समजपाचें हांव ह्या संवसाराचो नागरीक. हांव जें कितें करता न्हू तें फक्त म्हाज्या देशाकूच तेजी नाश करचें ना, नाशाडी करचें ना. बाकीचे देश आसात थंयसरूय नाशाडी करतले हें समजपाची खूब गरज पडटली. ताच्या खातीर सक्रीय रावप ह्या समाजान खूब गरजेचें आसा. म्हाका कळपाक जाय हांवें सुद्दां योगदान दिवप त्या समाजान. एक अशे गजाली घडटात आनी अशें वायट जावंक जायना, अशें बरें करया हें करया. हांवें म्हाजे सुझाव दिवपाक जाय, म्हाजें समजोवपाक जाय. तातूंत विद्यार्थ्यांक सक्रीय जागतीक नागरिकत्व खूब म्हत्वाचें जातलें. हे 3 मुद्दे जाले. आतां देख दिता आमी स्वच्छ भारत अभियाना बद्दल खूब कितें उलयलें. स्वच्छ भारत अभियान सारख्या राष्ट्रीय उपक्रमा वांगडा नागरीक शिक्षणाचें एकीकरण. आतां जर स्वच्छ भारत अभियान आमकां शिकोवपाक जाय न्हू आनी नागरिकत्व शिक्षण आमकां शिकोवपाक जाय जाल्यार तांकां वेगवेगळें शिकोवन जमचें ना. तांकां वांगडा धाडून शिकोवचें पडटलें. भुरग्यांक शिकोवचें पडटलें की तूं स्वच्छ भारत मोहिमेन जर तूं येताय न्हू जाल्यार तूं कित्याक येताय. तूं एक बरो नागरीक जावपाक सोदता. तुजें योगदान तूं ह्या समाजान दिवपाक सोदता. हेंच तुका कळपाक जाय. म्हणून स्वच्छ भारत अभियान आमी चलोवपाचें राबयलां. पूण हांचें कशें एकीकरण जावपाक जाय. दे शूड बी इंटिग्रेटेड. हे अशें जावपाक जाय. स्वच्छ भारत अभियान आनी राष्ट्रीय उपक्रम, राष्ट्रीय म्हणजे जे नॅशनल लेवलीचेर जाता, जशें हांवें म्हटलें जशें स्वच्छ भारत अभियान जावं, मागीर विमेन एम्पावरमेंट जावं, बायलांक तांची शक्त तांची अधिकार दिवपाचे तसले उपक्रम जावं, हांच्या वांगडा नागरिकत्व शिक्षणाचें एकीकरण जावपाक जाय. तर इतलें जावपाक जाय. म्हणून नागरिकत्व शिक्षण हांगा म्हत्वाचें पडटा. कारण ताचे मुद्दे खूब व्हड आसात आनी आमी काम करपाक गेले न्हू एकूच न्हू अशे 15 गजाली आमी करूं शकतात भितर फुडें वयतना. नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू आमी आतां तातूंत उलयतात की थळावो आनी जागतीक संदर्भ. नागरिकत्व शिक्षणान न्हू दोनूय गजाली आहात. थळावो म्हटल्यार म्हाज्या समाजान म्हज्या सरभोंवतणी जे जाता ते, आनी जागतीक संदर्भ म्हटल्यार जे संवसारान जाता ते. आतां हातूंत न्हू कितें तरी संदर्भ आसा म्हणून लोकांक आतां कळपाक लागला. खुबश्या लोकांक आतां कळपाक लागला की हांव जें वागता न्हू तें फाल्यां वचोन जगाक सुद्दां ताचो परिणाम जातलो. म्हणून आमी सारकें वागपाक जाय. जशें एक घटनात्मक संरेखण पळोवया, एक चौकटी पळोवया. मुळावे अधिकार आनी कर्तव्यां देखीक कलम 51 खाला आमी आमचें सांगलें की मुळावे फंडामेंटल रायट्स, मुळावे अधिकार आनी कर्तव्यां आसा ती आमी आमची सांबाळपाक जाय. जितकी आमी आमची सांबाळटली तितकीच आमी ताका लोकांक ताची जाणविकाय करून दिवपाक जाय. लोकांक सांगपाक जाय तुजे ह्या समाजान कितें तरी अधिकार आसात, तुजे ह्या समाजा खातीर कितें तरी कर्तव्य आसा ती तुवें चालना लावपाक जाय. जशें जशें आमी हेका समजायतलो तो तेका समजायतलो, जशें जशें आमी समजायतले पुराय समाज एक शाश्वत उदरगती खातीर फुडें सरतलो. मोठें कितेंच करपाची गरज ना. फक्त आमकां इतलेंच कळपाक जाय की आमी ज्या जाग्यार आसात थंयसर आमची वागणूक पिड्ड्यार नसपाक जायना, वायट नसपाक जायना, नाशाडी करपी नसपाक जायना. तातूंत आमची अधिकार आनी कर्तव्यां सुद्दां आमी बजावपाक जाय. पूण ताच्या वांगडा आमकां हें समजपाक जाय की आमी कसल्या तरी मूल्यांचेर कामां करतात आनी बऱ्या खातीर. आमी म्हटलेलें न्हू की समाजाचें बरें जावपाक जाय इतलेंच हांगासर आसपाक जाय. हांव एकलो वागोवन जमचें ना. आमी समाजाचे घटक आहात. वी आर सोशल एनिमल्स. तर ताका लागून आमी वांगडा येवन कामां करपाची गरज आसा. हे जालो पयलो मुद्दो. एक पयलें संरेखण जालें. दुसरें राष्ट्रीय एकचार, समरसताय आनी पर्यावरणीय जापसालदारकी. जशें हांवें सांगलें की थळावे आनी जागतीक संदर्भ आसा. आतां हे 3 मुद्दे पळोवया. राष्ट्रीय एकचार म्हटल्यार आमची जी नॅशनल युनिटी आमी म्हणटा न्हू हांव देशभक्त, तो म्हाजो देशांतलो, तो म्हाज्या समाजांतलो, म्हाका ताच्या बद्दल खूब भावना आसा, बरी भावना आसा. ताची उदरगत हेच म्हजें ध्येय आसा आनी म्हाजी उदरगत सुद्दां हांव ताच्या वांगडा करतलो हे म्हाजी सपनां आसात. हे राष्ट्रीय एकचाराची वागणुकेन येवपाक जाय. हो एटिट्यूड, ही भावना ही आमच्या वागणुकेन येवपाक जाय. तेन्नाच खंय तरी एक नागरीक जातले आमी ह्या देशाचे. मागीर समरसताय, जशें हांवें पयलींच्यानूच म्हणत आयलां, कोण उणाक ना, कोण वयर ना, आमी सगळे एका जाग्यारूच आसा. फक्त आमच्या मदीं भेद आहा ते आमी समजून घेतले. ताच्या खातीर आमी दोळे धांपचे ना. ताच्या खातीर तुजें कितें बरें आहा तें तूं म्हाका दी, म्हाजें कितें बरें आहा तें तुका घे, अशें आमी समजून घेतले. आनी पर्यावरणीय जापसालदारकी. आतां आमकां कितें दिसता सांग, हांव जेन्ना आतां क्लायमेट चेंज बद्दल उलयता, हवामान बदल बद्दल उलयता न्हू, तेन्ना तांकां दिसता बाप रे म्हाका कितें करपाक जाय तर म्हाका मोहिमेन वयचो पडटलो, म्हाका प्रोटेस्ट करचो पडटलो, म्हाका निशेध करचो पडटलो. पूण ते थोडे, ते एक घटक जालो आनी घटकां उरल्यात. खरें सांगा की तुमी प्लास्टीक जेन्ना चॉकलेट खातात आनी जर तुमी जर स्ट्रॉ पियेतात तेन्ना तुमी ताचो कितें वापर करतात? कांयच करिनात. ते सिंगल यूज प्लास्टीक. आतां आमी भारत सरकारच्या वतीन आमी उपेग करतात, आमी हे ट्राय करतात की ताचे जाता तितको कमी उणाक वापरपाचो. पूण कितें अजुनूय वापर चालू आहा, तो शून्य जावपाक जाय. ते फक्त थंयसर उरपाकूच जायना,
ते सगळे कमी जावपाक जाय. तर ही पर्यावरणीय जापसालदारकी हांव हांगासरूच म्हाजे न्हू बऱ्या भशेन वागता, हांव हांगा बरो वागलो न्हू काय तो फुडल्या हितून बरो वागतलो. हे सगळी जेन्ना चौकटी आमकां समजतली न्हू तेन्ना पर्यावरणीय जापसालदारकी येतली. आनी तुमी पळया आमी कितले लोक आसात 8.8 बिलियन समथींग अशेंच कितें तरी आसात आमी 8 अरब लोक आसात आमी. जर एकटो सुद्दां जर आमी प्लास्टीक कचरो लागीं करतात न्हू आमचे समाज झळझळीत दवरता न्हू जाल्यार अख्खो देश अख्खो एक राष्ट्र अख्खे एक संवसार आमचो इतको नितळ निवळ जातलो इतको शुद्ध जातलो तातूंत कांयच वायटपण जावचें ना. म्हणप सोंपें करप कठीण पूण करप खरें म्हटल्यार सोंपेंच आसा तें सादेंच आसा तें आमी करपाक सोदिनात म्हणून कठीण दिसता तें आमकां. तर ही भावना पर्यावरणीय जापसालदारकी तांकां कळपाक जाय की थळाव्यानूय सारकें वागप मागीर जागतीक संदर्भान आमी सारकें वागपाक पावतले. हे दोन मुद्दे खूब म्हत्वाचे जाले हांगासर. मागीर येता जागतीक नजर. SDG 4.7 शाश्वत उदरगत आनी जागतीक नागरिकत्व हांचे खातीर शिक्षण. आमी आतां उलयले की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स तातूंत आमी पळयले की कितकी लक्ष्य आसात भितर 170 शाबाश. जेन्ना आमी 4.7 पळयता तेन्ना आमकां कळटा की शाश्वत उदरगत आनी जागतीक नागरिकत्व हांचे खातीर शिक्षण. तर जागतीक नागरिकत्व कसो जावप हाचे खातीर आमकां शिकचें पडटलें, शाश्वत उदरगती खातीर शिकचें पडटलें. ताच्या खातीर ते गजाली आमकां चालनेक लावपाक जाय, ते समजपाक जाय. इतलें आमकां कळपा खातीर ती एक जागतीक नदर दवरपाक जाय, एक दृश्टिकोन दवरपाक जाय. आमी कडेकूच हांवें न्हू एक चित्र लायलां तें तुमी पळयल्यात. तातूंत फक्त एक स्टॅट आहा भितर तातूंत एक स्टॅटिस्टिक्स दिला 1990 ते जानेवारी 2016 ह्या काळान संवसारभर नागरीक उपक्रमाच्या लेखांची संख्या, लेख म्हटल्यार जे कोणी पत्र बरयलां, कोणी संशोधन केलां, कोणी रिसर्च पेपर्स बरयला तांची कितली वाड जाल्या ती पळय. आनी सगळ्यांत चड कोणी दिला खबर आसा? सगळ्यांत चड म्हटल्यार बाकीच्या देशा प्रमाणे खुबशे आमी सगळ्यांत खुबशे हितून भारत देश आमचो देश म्हटल्यार आमच्या लोकांक ताची जाणविकाय जाता, खुबश्या जाणांक जाता. बरी सुरवात पूण सुरवात फुडें व्हरपाची गरज आसा. थंयसर आमी व्हरतलेच, हांव व्हरया तुमी व्हरया, तेन्ना नागरिकत्व आमी बरें जातलें, तेन्ना जागतीक नागरिकत्व जातलें फुडें वयताना. आतां आमी पळोवया की भारतान अशे कितें कितें उपक्रम चालू आसा जे नागरिकत्व शिक्षणाक पाळाव दिता आनी जे थळाव आनी जागतीक संदर्भाक जोडटा. भारत सरकारान सुरू केल्ल्या मिशन लायफस्टायल फॉर एनवायरमेंट उपक्रम हाच्या अंतर्गत आमी प्लास्टीक वेस्ट कमी करतले, बरे जगतले, भोग कमी करतले. तातूंत हे येता की आमी बरे एक शाश्वत नजरेन आमी जगणें करतले. अशे खुबशे थिम्स आसात. आमी आमची माती सांबाळटले, आमी आमची शेती सांबाळटले. ते सांबाळटा आमी हे पळयतले की आमी करप्शनान ना, आमी अशें कितें तरी वायट कितें तरी करिना. हे सगळे गजाली तातूंत येतात. आनी जर इतलेशेच गजाली न्हू आमी लोकांक कशें जुळटात, कारण बाकीचे देश जर तुमी पळयशात न्हू हेच नेम चालनाक लायतात. आमी तांच्याच सारके वागपाक जाय. आतां आमच्या खंय ना खंय आमकां तेंच्या कडल्यान शिकपाची गरज आहा. म्हणून हो उपक्रम भारतीय शिक्षणांतलो. फुडें वयताना नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू आमी पावले आतां पाठाच्या अखेरेक. आतां आमी एक रिफ्लेक्शन एक्टिविटी म्हटल्यार चिंतनशील क्रियाशीलताय पळोवया. तातूंत एक प्रश्न उपरासला हांवें. नागरिकत्व शिक्षणाचो खंयचो हेतू तुमकां तुमच्या शिक्षणाच्या भुमिकेक चड संबंदीत दिसता? आतां आमी कितले हेतू शिकले? 5 हेतू शिकले. आमी तातूंत विविधताय पयली, टिकात्मक विचाराक कशी पोसवण दिवपाक जाय ती पयली, तातूंत लोकशाय तत्वां कशी पोसवण दिवपाक जाय ती पयली. हे सगळे गजाली समजले. ताका आमी शिक्षणांत कशें हाडूं शकता हे सगळें आमकां कळ्ळें. तातूंतलो तुमकां खंयचो दिसता की आत्तां एट दीस मुवमेंट आमी खंयचो एक बरो हेतू चालीक लावं शकतात, हांगा खंयसून सुरवात करूं शकता? ह्या प्रश्नाचेर तुमी विचार करात. म्हाका तरी दिसता की हांव म्हाजें सांगता, म्हाका तरी दिसता की हांवें टिकात्मक विचारांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय. हांवें खूब सुद्दां विचारपाक जाय प्रश्न की हे कित्याक, हे कशें, हे सगळे गजाली कळपाक जाय. ताच्या खातीर सुचोवण्यो सुद्दां आसात. तो हेतू तुमच्या वर्गात चालीक लावपाच्यो वेव्हारीक तरा कल्पना करात. तुमच्या उदाहरणाचेर भासाभास करात. हो जाल्यो कांय सुचोवण्यो. हे समजताना तुमकां समजून येतलें की हेतू तुमच्या जिवनांत कशें उपयोगी पडटले, ते तुमी जेन्ना शिकयतले भुरग्यांक तेन्ना कशें उपयोग जातले. आतां वचया ते सारांशाचेर. आमी पावले पाठाच्या अखेरेक. सारांशांचो कितें आहा? सारांश नागरिकत्व शिक्षण, लोकशाय तत्वां, विविधतायेचो आदर आनी जापसालदारकी, टिकात्मक विचार आनी शाश्वत उदरगत हांकां चालना दिता. आमी खुबशे घटक पळयले नागरिकत्व शिक्षणाचे. त्या हेतून आमी खुबशे गजाली पळयले. म्हणल्यार लोकशाय तत्वां, विविधतायेचो आदर आनी नागरी जापसालदारकी, टिकात्मक विचार आनी शाश्वत उदरगत हांकां कशी चालना दिवं शकता आमी ते हेतू वापरून ते समजले. मागीर दुसरो, जबाबदार नागरीक उबारपाक आनी जागतीक आव्हानांक तोंड दिवपाक हे गरजेचें आसा. म्हळ्यार जबाबदार नागरीक उबारपाक म्हणल्यार एक जो असो जाका जबाबदारीची जाणीव आसा, जाका आपले कर्तव्य खबर आसा, जाका आपले अधिकार खबर आसा, ते उबारपाक आनी जागतीक आव्हानांक म्हटल्यार फक्त थळाव्यान वागप न्हू,
जगाक वचोन तेजें काम करपाक जाय. इतले जशें आमी तुका सांगलेलें वर्सोवा दर्या देगेचे ती देख सांगलेली ती याद आहा तुमकां? हां, तेणें पळय बारीकशा गजाली वर्सोवा दर्या देग तेणें इतलो साफ केलो. पूण ताचो इम्पॅक्ट कितलो जालो, परिणाम कितलो जालो. संयुक्त राष्ट्रांनी ताका हय म्हटलें, तांच्यांनी म्हटलें हे पळय ही बरी देख, ही आमी करपाक जाय आमच्या देशान कचरो बीन कमी करपाची. हे आसले नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू. आतां आमी पळोवया नागरिकत्व शिक्षणाचे पद्दती कितें कितें आसात ते. आमी ताचेच पयलीं एक समजून घेवया की बरो नागरीक जावपाचो आमी खूब वगत उलयले. आमकां समजलें की कांय मूल्य आसात जो बरो नागरीक घडोवन हाडटा. पयलीं म्हटल्यार स्वताक बरी म्हायती दिवप, बरी फटींग न्हू खोटी न्हू बरी म्हायती दिवप. दुसरें ताच्या तिच्या समाजान सक्रिय रावचें म्हटल्यार एक्टीव रावपाचें, आपूण जावन पार्टिसिपेट करचो. मागीर आमी पयलें तिसरें मूल्य समाजाचो उत्पादक वांगडी जावचो. समाजाचें बरेपण, समाजाचें खाशेलेपण हें सगळें समजून समाजा खातीर बरें कितें तरी करपाक जाय. चवथें वैयक्तीक गुणधर्माचें आदर्शीकरण करप म्हळ्यार आपले कर्तव्य समजून ती कर्तव्य पाळप, ती लोकांक समजोवप आनी आपुणूय समजून घेवप हाचे आमी गुणधर्म पाळपाक जाय. पांचवें तुमच्या भोंवतणी समानता हाडप. हांवें जशें म्हटलें हांगासर कोण उणाक ना, हांव वयर तूं सकयल अशें कांयच ना. आमचे कडेन दोगांय कडेन बरें कितें शिकपा सारकें आहा, दोगूय आमी एकामेका कडल्यान शिकतले. आनी जें म्हत्वाचें आसा तें म्हळ्यार देशभक्त. आपल्या देशा खातीर आपल्या समाजा खातीर सक्रिय रावन ती भावना आपल्या भितर आसपाक जाय की आपूण ह्या देशाचो आनी हो देश म्हजो, ह्या देशा खातीर आपूण तत्पर रावतलो. तशेंच भरपूर अशे पद्दती आसात जेतून आमी नागरिकत्व शिक्षण वा नागरिकत्व आमच्या भितर आत्मसात करूं शकता. आतां हाका लागून आमी अध्ययन उद्दिश्टां समजून घेवया. नागरिकत्व शिक्षणांत विंगड विंगड पद्दतींचें म्हत्व समजून घेवप. आतां जशें तुमी पळयलें की हेतू फक्त एकूच नसलो, 5 हेतू आशिल्ले. तशेंच पद्दती सुद्दां विंगड विंगड तरेचे आसात. कारण आमच्या फुड्यान भरपूर विद्यार्थी आसात, तरेचे विद्यार्थी आसात, ते भरपूर कौशल्य घेवन आयिल्ले आसात आनी वेगळे वेगळे कौशल्य घेवन आयिल्ले आसात. म्हणून आमी समजपाक जाय की जंय पद्दत हाका लागतली ती ताका वापरूंक मेळची ना, जी पद्दत हाका वापरूंक मेळटली ती ताका वापरूंक मेळची ना. मागीर अणभवात्मक आंतरविधा, सहभागी आनी प्रकल्प आधारीत पद्दतींचो अभ्यास करप. हे सगळे पद्दती जे हांव खोलायेन मागीर विस्तारयतलो. तिसरें नागरिकत्व पद्दतीन नागरीक गिन्यान, कौशल्य आनी मूल्यां कशी वाडयतात तें शिकप. नागरिकत्व शिक्षणान मूल्यां, कौशल्य ही आमी कशी आत्मसात करूं येता हें तिसरें उद्दिश्ट आसतलें. जशें तुमी तें चित्र पळोवंक शकता, थंय हांवें पंचायती सभाचें चित्र घातलेलें आसा. थंयसर पंचायत शासनान चर्चांत वांटो घेवपी थळावे गांवकार बसलेत. ते गांवकार उलयतले, ते गांवकार आपली समस्या सांगतले, गांवाची अशी अशी समस्या हे घडोवन दितले, हे दाखोवन दितले तांकां. तेन्ना तांकां कळटलें की ह्या प्रशासनान काम कशें करप तें, कशें लोकां खातीर अकावंटेबिलिटी घेवप तें, ह्या सिस्टमाची कशी आमी देखरेख करपाक जाय तें. जेन्ना आपूण जावन वांटो घेतलो तेन्ना असले गजाली घडोवन येतले. आतां नागरिकत्व शिक्षण पद्दतींचें महत्व समजच्या शिवाय आमी फुडें कांय वचूं शकनात. तो वेगवेगळे पद्दतींचे कित्याक वापर करचे. नागरीक शिक्षणाचो हेतू म्हायती आशिल्ले, जबाबदार आनी सक्रिय नागरिकाची उदरगत. हे सक्रिय, जबाबदार हे परत परत पाठांत येत रावतले कारण हेच मुखेल मुद्दे आसात हांगासर. महत्व आसा तांचो कारण नागरीक हे सक्रिय जावपाक जाय, ते आपल्या समाजान जबाबदारेन वागपाक जाय आनी तांची ती उदरगत समाजाची उदरगत जावपाक जाय म्हणून हो पयलो तांचो महत्व. दुसरें वेगवेगळे पद्दतीन शिकप आकर्शक, व्यवहारीक आनी अर्थपूर्ण करता. अर्थ ना जाल्यार शिकोवन कितें पॉयंट ना, नाजाल्यार ताका बेश्टे शिकयल्या भशेन जातलें. भुरग्यांकूय दिसपाक जाय की म्हाज्या खातीरूय हांगासर कितें तरी आसा, हांव दुसऱ्यांक दिता आनी म्हाका कितें मेळना जाल्यार तशें जावपाक जायना. म्हणून आकर्शण हें सुद्दां खूब म्हत्वाचें आसा. तें शिक्षण बरें दिसपाक जाय शिकतना. हें जालें तिसरें म्हत्व. चवथें लोकशाय तत्वां आनी वास्तव जगांतल्यान उपेगा कडेन जुळयता. म्हटल्यार आमकां दिसता की केन्ना केन्ना लोकशाय, डेमोक्रेसी हांगासर आनी वास्तव जग हांगा उरता. तशें कांय ना. हे एकामेका कडेन जुळोन येतात आनी जेन्ना ते जुळोन येतात तेन्ना ते आपल्या कडेन कशे जुळटात हें आमकां त्या पद्दती वरवीं कळटा. जशें युनेस्को आपले खुबशे प्रकल्प राबयता हें समजून दिवपा खातीर की लोकशाय, डेमोक्रेसी आनी जे सक्रिय वागप आहा हे सगळे विंगड विंगड ना, हे सगळे वेगवेगळे ना, ते सगळे वांगडा दिवन काम करपाक जाय तरूच खंय तरी एक बरो नागरीक घडटलो. आतां पद्दती कडेन वळया. पयली पद्दत शिकतना आमी शिकतले की अणभवात्मक शिकप. अणभवात्मक म्हणल्यार एक्सपिरियन्शियल लर्निंग. एक्सपिरियन्शियल लर्निंग म्हळ्यार करून शिकप. हांव करून शिकतलो, फक्त उलोवन शिकचो ना. म्हटल्यार हांव फक्त क्लासीन बसोन, हांव फक्त शाळेन बसोन लेक्चर आयकचो ना, पाठ करचो ना, स्टडी करचो, एग्जामीकूच बरोवचो ना. तें हांव प्रॅक्टिकली हाडटलो फुड्यान, तें हांव करून शिकतलो आनी आमी तें करून शिकपा खातीर प्रोत्साहन दिवपाक जाय, ती उर्बा वाडोवपाक जाय. अणभवात्मक शिकपाची व्याख्या करून शिकप, जशें हांवें म्हणलें करून शिकपाक करप जाय अशी केल्या. जंय व्यक्ती हाताळणी अणभवांत वांटो घेतात आनी ताचेर विचार करून गिन्यान वाडोवप, कौशल्य विकसीत करता आनी मुल्यां स्पश्ट करता. देख पळोवया. सरकारी कार्यालयांक वा इतिहासीक थळांक भेट दिवप.
दुसरे नागरी प्रश्नांचेर मोग वेंचणूक वादविवाद वा भूमिका करप. मोग वेंचणूक तर आमी पयलींच पळयली. आतां पयलींचे पळोवया की सरकारी कार्यालयांक वा इतिहासांक थळांक भेट दिवप म्हळ्यार कितें. भेट दिवप म्हळ्यार आमी जे विजीट करतात, आमी जे फील्ड विजीट करतात ते आमी पंचायतीन करप, ते आमी म्युनिसिपालिटीन करप. भुरग्यांक वचून तांकां प्रश्न विचारून न्ही की तुमी काम कशें करतात हांगासर, तुमी कागदावळ कशी तयार करतात, तुमचें हें काम शासनाक कशें कळटा, तें सरकाराक कशें कळटलें, हाची तुमी जबाबदारी कशी घेतात, हे जेन्ना विद्यार्थी प्रश्न आपूण जावन विचारतले तेन्ना ते शिकतले. आमी आमच्या शिक्षकांचें काम कितें, ती जी तांची उर्बा आसा न्हू, ती तांची तांक आसा प्रश्न विचारपाची, ती आमी तांची जागी करपाक जाय. आनी ती जागी करपा खातीर तांकां अणभव दिवप खूब म्हत्वाचें आसा. मागीर हातूचो लाभ कितें तें पळोवन घेवया. लाभ ना जाल्यार मागीर पद्दतींचो कांय फायदोच जावना, जाल्यार लाभूय पळोवन घेवया. नागरीक वेवस्थेची वेव्हारीक समजूत तयार करता म्हटल्यार हे जो सिस्टम कसो चलता, ही नागरीक वेवस्था जी आसा ताचें काम कशें चलता तें आमकां समजून येतलें. दुसरें निर्णय घेवपाची आनी समस्या वाडोवपाची कौशल्य वाडयता. निर्णय घेवपाची म्हटल्यार डिसिजन मेकींग. हांव कितें काम करता तें कित्या खातीर करपाक जाय, कशें करपाक जाय, हे सगळी मूल्यां वाडोवन जाय घडयतले आनी तातूंत आमकां समजतलें की आमी कसले निर्णय घेवपाक जाय आनी ते निर्णय फाल्यां वचून कित्याक बरेपणाक येतले. इतले अणभवाचे शिगम्याक येता. दुसरें पद्दत 2 अंतर्विदा पद्दत. अंतर्विदा म्हटल्यार इंटरडिसिप्लिनरी लर्निंग. आतां नवें शिक्षण धोरण तुमी पळयल्याच आसतलें, तातूंत तुमकां समजलाच आसतलें की इंटरडिसिप्लिनरी आनी मल्टीडिसिप्लिनरी कितलेशेच बहुविदा आनी अंतर्विदा कितलेशेच तांच्यांनी भर दिला ह्या शिक्षणा खातीर. कारण एक विशय आतां वेगवेगळे शिकप ना, तांकां वांगडात हाडून तांचें गिन्यान आसा तें एकामेका कडेन वांटून घेवपाक जाय, म्हणून ही अंतर्विदा पद्दत. एकदां ताची व्याख्या समजून घेवया. बरें, नागरिकत्व शिक्षणांतल्यान अंतर्विदा पद्दतीन थळाव्या संदर्भात नागरिकत्वाची व्यापक समजूत मेळोवपा खातीर वेगवेगळ्या विशयांतल्यान गिन्यान आनी पद्दती एकठांय करप हांचो आस्पाव जाता. म्हळ्यार तेच जे सगळे वेगवेगळे विशय आसा तांकां वांगडा हाडून तांचो रियलिटी रेलेवन्स कितें आसा ह्या विशयांतले आमी जर सपोज आमी भूगोल शिकतात जाल्यार भूगोलांतले आमी जॉग्राफी जे आहात जे आमी ते कशें म्हणून जॉग्राफिकल नॉलेज हाडूंक शकता हातूंत. आमी जे शास्त्र शिकतात वा सायन्स शिकतात तातूंतले एक्सपेरिमेंटेशन हो आमी कसो पद्दत हांगासर हाडूंक शकता, हे अंतर्विदा पद्दतीन आसा. देख एकदां पळोवन घेवया. पयलें म्हटल्यार इतिहास, भूगोल आनी विज्ञान हे 3 विशय हांवें निवडल्यात. इतिहास म्हटल्यार स्वातंत्र्य चळवळींतल्यान लोकशाय तत्वां शिकोवप. कितलेशे स्वातंत्र्य चळवळ जाली. महात्मा गांधी, सरदार वल्लभभाई पटेल, नेताजी सुभाषचंद्र बोस, वीर सावरकर, मागीर कितलेशेच अशे इतिहासकारी आसले तांच्यांनी आपले प्राण दिले स्वातंत्र्य चळवळी खातीर. तातूंत तांची लोकशाय मूल्य आसलेली, कारण सगळ्यांक स्वातंत्र्य मेळपाक जाय ते इतिहासान शिकपाक मेळटा. तेच जर आमी भूगोला कडेन वळ्ळे जाल्यार आमकां कितें शिकपाक मेळटलें, संसाधन आनी वेवस्थापनांतल्यान पर्यावरणीय जापसालदारकेचो शोध घेवप. म्हटल्यार आतां आमी जी लोकशाय तत्वां शिकले ते आमी फक्त मनशा खातीरच न्हू तर जीव जंतू हे सगळ्यां खातीर लागू जाता, ती झाडां पेडां खातीर सुद्दां लागू जाता हे सुद्दां समजपाक जाय. म्हणून ती जापसालदारकेचो शोध घेवपाक आमकां भूगोल शिकयतले. मागीर विज्ञाना कडेन वळया. पयर वेवस्थापन वा शाश्वतपणान नागरी जापसालदारक्यो समजून घेवप. म्हटल्यार आमी जी कामां करतात तातूंत आमची कशी आमी पार्टिसिपेशन करून आमी शाश्वतपणान रावंक शकतात हे सगळें समजून घेवप. मागीर तातूंतले लाभ नागरिकत्वाची समग्र समजूत दिता. दुसरे विशयांतल्यान टिकात्मक विचार आनी प्रासंगिकताय उर्बा दिता. प्रासंगिकता म्हटल्यार ताची रेलेवन्स कितें आहा ती समजून काडप. तिसऱ्या पद्दती कडेन वळया. सहभागी शिकप. सहभागी शिकपान शिकपाचे प्रक्रियेंत चर्चा आनी निर्णय घेवपाक मनशाचो सक्रीय वांटो घेवपाचेर भर दितात. ल्हान गट, ठोस साहित्य, मेकळे प्रश्न विचारप आनी समवयस्क शिकप हाची उपेग करून शिकपाक उर्बा मेळटा. म्हळ्यार कितें, आमी सहभागी शिकप म्हटल्यार पार्टिसिपेटरी लर्निंग. हांव आपूण जावन काम करतलो न्हू, अशे भरपूरशे समुदाय आसात जे काम करपाक सोदतात. NGO आसात, अशे ऑर्गनायझेशन आसात जे थळाव्या कडेन काम करतात, जे जागतीक काम करतात. तातूंत वचून आपूण सहभाग घेतलो आनी तांचे कडल्यान शिकतलो. हांवूय तांकां म्हाका जें येता तें शिकयतलो. हांव तांचे कडेन भासाभास करतलो, वाद विवाद करतलो. हे सहभागी शिकपाक येता. ताच्या खातीर आमकां कितें साहित्याची गरज आहा, एक म्हटल्यार ठोस साहित्याची गरज आहा. ठोस साहित्य म्हटल्यार जे बरयल्लें तें. आनी ताच्या मागीर मेकळे प्रश्न विचारप. मेकळे प्रश्न म्हटल्यार ओपन क्वेश्चनिंग. ते जेन्ना आमी विचारतले की हे कित्याक, रिजनिंग करतले. जेन्ना आमी रिजनिंग करतले तेन्ना आमकां समजतले की ते कितले म्हत्वाचे जाता ते. हे सगळे समवयस्क शिकप म्हटल्यार बरोबर हाडून शिकप जे सहभागी शिकपाक जाता. हाची देख पळोवन घेवया. लैंगिक समानताय वा समाज कल्याण ह्या सामाजीक प्रश्नांचेर गट चर्चा. लैंगिक समानताय म्हटल्यार जेंडर इक्वॉलिटी आनी समाज कल्याण म्हटल्यार वेल बिईंग ऑफ द सोसायटी. हे 2 म्हत्वाचे प्रश्न आसात आनी हे 2 वांगडाच वयतात. जेन्ना आमी जेंडर इक्वॉलिटी लैंगिक समानताय म्हटल्यार बायलांचो तांचो अधिकार तांकां मेळोवन दितले, बायलांक आपलो अधिकार समजून येतले, तेन्ना ह्या समाजाचें कल्याण जातलें. आनी तांचेर तेंच्यांनी प्रश्न विचारपाक जाय, गट वा चर्चा करपाक जाय.
आणि दुसरे मुळावे अधिकार विरुद्ध मुळावी कर्तव्य ह्या विशयाचेर वादविवाद. कालूच हांवें म्हटले मतदान एक असो उपक्रम आसा जंय आमचे मुळावे अधिकारूय आसा आनी मुळावे कर्तव्य आसा. केन्ना केन्ना ते अधिकार आमकां समजता, केन्ना केन्ना आमकां ती मुळावी कर्तव्य समजता, पूण केन्ना केन्ना हे दोनूय समजून आमकां हे करप, मुळावे अधिकार आनी मुळावी कर्तव्य आमकां समजून घेवपाक जाय आनी ह्याच विशयाचेर वादविवाद जावपाक जाय. हाचे एकदा लाभ पळोवन घेवया. सहकार आणि संवाद कौशल्य वाडयता. सहकार म्हटल्यार आमचे वांगडा येवन काम करपाचे, परस्पर वांगडा येवन काम करपाचे, हे सगळे संबंध वाडोवन दिता. तेन्ना आमकां समजता की आमी कितले एकाच विचारान वागतात ते. तेन्ना आमकां कळटा की बरें तो सुद्दां कितें तरी नवीन विचार घेवन येयला, तो सुद्दां नवीन उपक्रम राबोवपाक सोदता, हांवें ताका हातभार लावपाचो, हे सगळे लाभ आसात. दुसरे विंगड विंगड दृश्टिकोणा बद्दल सहानुभूती आनी आदर निर्माण करप. हांवें जशें म्हटलें की आमचे दृश्टिकोण वेगळे आसा, कारण तो एका समाजांतल्यान येयला, हांव दुसऱ्या समाजांतल्यान येयला, तो वेगळो हांव वेगळो, पूण ह्या वेगळेपणान सुंदरताय आसा. ती सुंदरताय वळखून घेवपाक जाय, तेन्ना आमकां समजतलें. म्हणून विंगड विंगड दृश्टिकोणा बद्दल सहानुभूती आनी आदर निर्माण करप. चौथे, प्रकल्प आधारित शिकप म्हळ्यार प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग. प्रोजेक्ट्स म्हटल्यार आमकां शाळेन जे बारीक बारीक प्रकल्प दिता, खबर आसा, भायरसून येवन कोण अधिकारी आपलो प्रकल्प दिता, शाळेंतले आमचे शिक्षक आमकां थोडे काय प्रकल्प दिता, आमकांय दिसता की कितें तरी प्रकल्प करप, हाचे आधारीत शिकप. ताची एकदा व्याख्या समजून घेवया. प्रकल्प आधारित शिकप ही एक शिकोवपाची पद्दत जातून विद्यार्थी वास्तव जिणेंतल्या एक जटील प्रश्नाची, समस्या वा आव्हानाची चवकशी करपाक आनी ताका जाप दिवपाक विस्तारीत काळान काम करून गिन्यान आनी कौशल मेळयता. हाचे सादे सोपे अर्थ इतलोच आसा की प्रकल्प आधारित शिक्षणान आमी एक जटील प्रश्न, असो प्रश्न जो आमकां सोडोवपाक खूब वेळ लागतलो, खूब लोकांची मदत लागतली, कॉम्प्लेक्स क्वेश्चनिंग, आनी तसलेच ते समस्या म्हटल्यार प्रॉब्लम्स जेन्ना आमकां समजतले तेन्ना त्या आव्हानाक तोंड कशें दिवप, ताचो सोल्युशन कसो हाडप हें आमकां समजतलें. ताच्या खातीर हें प्रकल्प आधारीत शिक्षण. हाची एकदा देख पळोवन घेवया की आमी कशे तरेन ताका शाळेन शिकोवंक शकतात ते. एक म्हळ्यार झाडां रोवप वा नितळसाण चालीक लावप अशे समुदाय सेवा प्रकल्प. आमी कालूच पळयले स्वच्छ भारत अभियान, ताच्या मागीर वन महोत्सव, ह्या सारकिल्ले उपक्रम आनी व्हडल्या पावड्याचेर राबोवपाक जाय. तेन्ना आमकां समुदाय सेवा प्रकल्प हे कळटले, वांगडा येवन एका कम्युनिटीन कशें काम करप ते. दुसरें, मतदान अधिकार वा पर्यावरण संवर्धन हाचे विशीं जागृताय मोहीम. आमी शाळेन केन्ना कितल्या फावटी भुरग्यां कडेन मतदाना बद्दल उलयतात, एकदां सुद्दां ना, पूण आमी उलोवपाक जाय, कारण तो भुरगो फाल्यां वचून एक मतदार जातलो आनी तो जबाबदार मतदार जावपाचें काम आमचें आनी आमी तांकां समजावपाक जाय. आमी एकदां समजायलें काय मागीर तांकां आपुणूच कळटलें. एकदां हाचे लाभ पळोवन घेवया. फुडारपण आनी संगणनात्मक काम करपाची कौशल्य विकसीत करता. फुडारपण म्हटल्यार लिडरशीप आनी संगणनात्मक म्हटल्यार वांगडा येवन अशें संघटीत ऑर्गनायझेशनान काम करप. हे दोनूय वांगडा चलता, फुडारपण आनी संगणनात्मक काम करप. तेन्ना आमकां कळटा की बरें, म्हाजे कडेन सुद्दां लिडरशीप स्किल्स आसात, ती ह्या प्रकल्प आधारीत शिकपान येता. दुसरें म्हटल्यार कृती प्रधान शिकप, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग. हाची जापसालदारकेची भावना निर्माण करपाक उर्बा दिता. जेन्ना आमी आपूण जावन काम करतात, सक्रीय वावरतात, तेन्ना आमकां समजता की आपली जबाबदारी कितें आनी ताची भावना निर्माण आमकां उर्बा दिता. हाचो सारांश एकदा पळोवन घेवया. नागरिकत्व शिक्षणाच्या पद्दतीन आमी 4 पद्दती शिकले. पयलें म्हटल्यार अणभवात्मक शिकप, दुसरें म्हटल्यार अंतर्विदा शिकप, तिसरें म्हटल्यार सहभागी शिकप आनी चौथें म्हटल्यार प्रकल्प आधारीत शिकप. अणभवात्मक शिकपान आमी कितें पळयलें, नागरी क्षमता तयार करपा खातीर हाताळणी कार्यावळ. अंतर्विदा पद्दतीन आमी कितें शिकले, वेगवेगळ्या विशयांतल्यान नागरिकत्व शिक्षणाचें एकीकरण, कशें वेगवेगळ्या विशयाचे आपली जी स्ट्रेंथ आसा, जी ताक आसा तांची, ती वांगडा हाडून आमी शिकोवंक शकतात आनी तांचे बरें बरें कितें आसा तें सुद्दां आमी वांगडा हाडून शिकोवंक शकतात, म्हणून ही अंतर्विदा पद्दत. तिसरें, सहभागी शिकप. विद्यार्थ्यांक सक्रीय चर्चा, वाद विवादांत गुंतवप. सहभागी शिकपा खातीर कितें, आमकां एकामेका कडेन उलोवचें पडटलें, प्रकल्पांनी काम करचें पडटलें, विद्यार्थ्यांक सक्रीय रावचें पडटलें, तें हातून शिकप. चौथें येता तें प्रकल्प आधारीत शिकप. कृती प्रधान प्रकल्पांतल्यान वास्तव जगांतले प्रश्न सोडप. कृती प्रधान, एक्टिविटी बेस्ड. आतां जेन्ना आमी काम करतले, एका प्रकल्पान आमचो योगदान दितले, एका उपक्रमान आमचो योगदान दितले, तेन्ना आमकां समजतलें की वास्तव जगान जे रियल वर्ल्डान जी कामां चल्ल्या, जे प्रश्न सोडोवपाचे आहात, ते सोडोवपा खातीर कशे कशे आमकां उपक्रम राबोवचे पडटले ते समजपा खातीर कृती प्रधान प्रकल्पांतल्यान वास्तव जगांतले प्रश्न सोडोवपा खातीर प्रकल्प आधारीत शिकप. आतां हे आसले 4 नागरिकत्व शिक्षणाचे पद्दती आनी तांचो आसलो सारांश. आतां तुमी सकयल चित्र पळयतात, हांवें कितें बरयलां, नागरिकत्व, मदीं धर्तरी आनी जागतीक नागरिकत्व. म्हळ्यार नागरिकत्व तूं पयलोच आसूं शकता, पूण जेन्ना तूं संवसाराचे विचार करताय तेन्ना ताका जागतीक नागरिकत्वा कडेन वळटा. हे आमी फुडल्या पाठांत शिकतले. एकदा नागरिकत्व शिक्षणाचे आमी रिफ्लेक्शन एक्टिविटी पळोवया, म्हटल्यार चिंतनशील क्रियाशीलता.
उपक्रम नागरिकत्व शिक्षणाची रचना करप. एक दोन प्रश्न आसात जे तुमकां घरा कडेन बसून सोडोवपाक जाय. पयलो म्हटल्यार नागरिकत्व शिक्षण शिकोवपाक खंयची पद्दत तुमकां चड प्रभावी दिसता, तुमकां खंयची पद्दत आवडली आनी तुमी खंयची पद्दत चालीक लावंक शकता हे तुमी ह्या दोनूय प्रश्नांनी समजोवपाक जाय. तातूंत सुचोवण्यो आसात. वैयक्तीक रितीन चिंतन करात वा ल्हान गटान चर्चा करात. म्हटल्यार तुमकां जाय जाल्यार स्वता तुमी विचार करात, बरोवन काडात वा गट चर्चा करात आनी ते सुद्दां बरोवन काडात. एकामेका कडेन भासाभास करात, वाद विवाद करात. दुसरें, एक पद्दत चालीक लावपा खातीर तुमची उदाहरणाचेर भास करप. एक पद्दत म्हळ्यार आतां तुमी खंयची पद्दत घेया भितरली. हांवें तुमकां आतां 4 ते 5 पद्दती शिकयले. तातूंत तुमी खंयचीय पद्दत घेया आनी ती पद्दत तुमी चालीक लावन पळया आनी ताचे खातीर उदाहरणां कितें कितें जाय, कितें कितें प्रकल्प राबोवंक शकता हे तुमी सोदून काडा. तर हे आसलें नागरिकत्व शिक्षण. ताचो निश्कर्श असो: नागरिकत्व शिक्षणाचे पद्दती शिकप आकर्षक, व्यावहारिक आनी प्रभावी करता. दरेक पद्दत नागरी गिन्यान, टिकात्मक विचार आनी सक्रिय सहभागाक पोसवण दिता. जेन्ना हे पद्दती चालीक लायता न्हू तेन्ना आमकां समजता की विमर्शीक विचार कशे करप, टिकात्मक विचार कशे करप, कितें चुकता, कितें बरें आसा, चुकलेलें आहा ताका रेक्टिफाय कशें करप, ताका सारकें कशें करप, जें चुकोंक ना, जें सारकें आसा ताका आमी फुडें कशें व्हरोंक शकता, हें सगळें आमकां तातूंत समजता कशें आमी सक्रिय सहभाग घेवन. मागीर उरले ते विद्यार्थ्यांक जबाबदार नागरिकत्व आनी जागतीक आव्हानां खातीर तयारी करपा खातीर हो पद्दती वापरात. जबाबदार नागरिकत्व आनी जागतीक आव्हानां, जशें हांवें म्हटलें की आमी नागरीक सुद्दां आसतना आमची जबाबदारी आसा आनी ह्या जगा फाटल्यान सुद्दां आमची जबाबदारी आसा. ह्या दोनूय आव्हानां सोडोवपा खातीर, ह्या दोगांयची कौशल्य वाडोवपा खातीर आमकां बरोबर येवन काम करचें पडटलें. ताच्या खातीर हे पद्दती वापरप. हे आसले कांय संदर्भावळ ताच्या बद्दल. तो हो आशिल्लो पार्ट 2, जातून आमी शिकले नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू आनी पद्दती. हो प्रकल्प आसलो एक भारत श्रेष्ठ भारतच्या अंतर्गत IITE गुजरात म्हटल्यार इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन गुजरात हालच्या खाली. हातून आमी वेगवेगळ्या विशयांचे, वेगवेगळ्या भाशेंचेर येवन वांगडा कंटेंट डेव्हलप करतात आपल्या भाशेन. आमी केलो कोंकणीन. नमस्कार.